आयची सालसेताची अपडेट अशी आसा. मारगांव मुन्सिपालिटीच्या लायब्ररीन सुमार 1500 पोरणी आनी खास पोर्तुगीज पुस्तकां आसात. पुर्तुगीज तेंपा वेली हीं पुस्तकां पुर्तुगीज गोवर्मेंट मारगांव मुन्सिपालिटी लागीं हीं पुस्तकां आपणाक दी म्हूण मागतालो. पूण मारगांव मुन्सिपालिटीन आतां एक डिसिजन घेतलां हीं पुस्तकां रिस्टोर करून प्रिजर्व करूंक. ताका लागून आयज गोवा युनिवर्सिटीचो इन्चार्ज ऑफ लायब्ररी सायन्स डॉक्टर कार्लोस फेर्नांदीस आनी ताची टीम हांणी हे बुकाची पळोवणी केली आनी तांणी मारगांव मुन्सिपालिटीक सगळो आदार बसयला हीं बुकां रिस्टोर करून प्रिजर्व करूंक. काल कुंकोलकारांनी कुंकोली मुन्सिपालिटीचेर एक मोर्चा व्हेल्ली आनी एक मेमोरेंडम दिवन तांणी मागणी केली जें पांचोर कोणी कुंकोली हांगासर हील कटींग जाता तें स्टॉप करचें म्हूण. तर काल सांजे रोखडीच कुंकोली मुन्सिपालिटीची टीम थंय गेली आनी ते जाग्याचें इन्स्पेक्शन केलें आनी तांकां दिसलें जें परमिशन तांणी ते हील कटिंगाक दिल्लें तें वायलेट जाता म्हूण. सो तांणी ते एका आतां जें हील कटींग जातालें ताका वर्क स्टॉप ऑर्डर दिल्या आनी काम बंद करूंक सांगलां. आयज कुर्तोरी कोवीड वॉरियरांचे फेलिसिटेशन प्रोग्राम आसा. हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे थंय चीफ गेस्ट म्हूण आसतलो. तशेंच कुर्तोरीचो MLA आलेक्स रिजिनल रॉलन्स, कुर्तोरी हेल्थ सेंटराचो डॉक्टर नरकर्णी आनी हेर गेस्ट हाजीर आसतले. कोविडाच्या काळांत कुर्तोरी जाणी बरें काम केलां कोवीड पयस करूंक. तांचे थंय फेलिसिटेशन जातलें. आमची तांकां सगळ्यांक शाबासकी. आयज सालसेत भागांत सुमार 300 कोवीड केसीस आसात. एका भागांतल्यो केसीस सांगच्यो म्हणल्यार अश्यो आसात. मारगांव आनी फातोड्डा 100 केसीस आसात. बाली कुंकोली 40 केसीस, कांसावली 30 आनी 7 केसीस आसात. चिंचिनी 50 आनी 1, कुर्तोरी 50 आनी 4, लोतोली 25, जाल्यार नावेली 22 केसीस आसात. ही जाली आयची सालसेतांतली अपडेट.